बाब राजू आणि ताचे सगळे वांगडी आणि जमिल्ल्या म्हज्या भावांनो आणि भयणांनो, दिवाळी गोंयकारांक बरी येवची ह्या वर्साच न्ही, पूण फुडाराक फुडले पिळगेक गोंयचे फुडले पिळगेक एक दिवाळी बरी येवची म्हणून आमी एक जाल्ले आहा. दिवाळी केन्ना जाता? जेन्ना पयले पूर्व संध्येक नरकासुराचो वध जाता. नरकासुराचो वध जावनूच दिवाळी जाता. नरकासुराचे वधाचे शिवाय दिवाळी जावंक शकना. आणि नरकासूर कोण आहा? बाब मनोजान तुमकां सारखे एक्सप्लेन केल्ले आहा, ते पडदे हांव रिपीट करना. पूण सारांश असो की गोंयांत गोंयकारांक लेखनात गोंयचे आमचे फुलकार बारीक दुकानदार हे गोंयच्या बाजारांत तांकां वाव ना, तांकां व्हॅल्यू ना. गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळना. गोंयांत गोंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळना. गोंयच्या टुरिझम सेक्टरान सगळो जो एन्सिलरी ऑपरेशन आहा ती सगळी भायल्यांनी खाल्ली आहा. गोंयांत गोंयकारांक व्हॅल्यू ना. आनी गोंयांत गोंयकारांक जेन्ना व्हॅल्यू उरना तेन्ना आमची फुडली पिळगी धोक्यान आहा. फुडली पिळगी आनी तांचो फुडार साल्वार करपाक गोंयांत जें कितें करूंक जाय, जे खंयचे नरकासुराचो उजो लावंक जाय तो उजो लावपाकूच जाय. आनी तो कसो लागूंक जाय तो ह्यो स्टेजीचेर कळटा, एंटरान सांगिल्लें आहा. तोच फॉर्म्युला, पर्संटेजीचो फॉर्म्युला वचना. पर्संटेज आतां जे भशेन गुंडा राज गोंयांत चल्ला, जे भशेन शेड्यूल्ड ट्रायब म्हळ्यार मूळ गोंयकाराच्या लिडराक खोंटांनी मारतात, तोंडाक शेण सारयतात, म्हळ्यार 10% गोंयचे जनतेच्या तोंडाक शेण सारयतात. दिसा ढवळ्या राजधानीत जे भशेन चालू आहा ताचेर कळटा की गोंयांत गोंयकारांक कितें व्हॅल्यू आहा. तो मूळ गोंयकाराक जर गोंयांत व्हॅल्यू ना जाल्यार खंयच्याच गोंयकाराक गोंयांत व्हॅल्यू ना. आनी हे गोंयकारांक गोवा फर्स्ट म्हणटा ते हाडपा खातीर जे कितें कोणें सॅक्रिफायस करूंक जाय, हांवें म्हज्या वाडदिवसाक सांगलां की हांव कसलोय सॅक्रिफायस करपाक तयार आहा म्हणून. आनी हो सॅक्रिफायस हो मॅग्नेट जावपा खातीर आमी पूर्णपणान आमचो जाता तितलो थोकस लायतले. बाब मनोजान म्हणला की आमचे फुलकार एक सादे महाराष्ट्रांत वसंतदादा पाटलान एकदम एक स्टेटमेंट केल्लो, मुंबई महाराष्ट्रात आहे पूण मुंबईत महाराष्ट्र नाही. ताजे वयल्यान शिवसेना म्हणटी आयिल्ली. मराठी माणसा खातीर आमी गोंयांत कित्याक न्हिदल्या? आमी कितें गोंयकारां भितर उजो ना? गोंयकार म्हणल्यार कितें आमी सारके थंड पाणी? आमी दाखोवन दिवंक जाय की गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना कोणाची फुट्टा ती. आनी हें दाखोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हे सगळे गोंयकारांक खबर आहा. आनी खंयचोय पक्ष जर हे आपले कान बंद करून कानान इयर प्लग्स घालून आसा जाल्यार हे पक्षाचोय फुडार कितें जातलो तो 27 कळटलो. कितलोय वर्साचो पंगड पक्ष जावन, कितलोय म्हजो एलायन्स पार्टनर जावन, पूण पक्षान उठपाक जाय, न्हिदून रावंक शकना. आमी सुशेगाद फक्त 2 ते 4 मदीं दनपरां. ताजे फुडें सदांच आमी कामपोज घेवन न्हिदले जाल्यार आमी क्रांती करूंक पावचे ना. आज आमकां क्रांतीची गरज आहा म्हणून क्रांतिकारींक रस्ते आमी स्टेजीर हाडल्या. कित्याक क्रांती जाय? कित्याक आज सेकंड कॉलनायझेशन गोंयचें जाल्लें आहा. नॉर्थ गोवान वचून पळया, जमनी तांच्यो जाल्यो, घरां तांची जाली, सर्वंट तांचे जाले, बारां तांची जाली, सिंगर तांचे जाले, म्युझीक तांचे जाले, डान्स करता ती चलयो तांच्यो जाल्यो. गोंयकार दिश्टीच पडना. हिंदी म्हणटा ती राष्ट्रभाषा. कोण तरी एक दीस उठून सांगतालो ती गोंयची भाशा करा म्हणून. आयकुचें पडटलें. लामाणी सरपंच जालो. मनोजाचें हांवें आयकलां पयलीं एक आतांच न्ही म्हणून आपूण केन्नाच्यान सांगता म्हणून. खरी खबर. पूण जाल्लें आहा आतां नांव आयलां. सरपंच हिंदीन उलयता आनी आमी कितें करता? गोंयकार आमी न्हिदून आहा. खंय गेलें गोंयकारपण? गोंयकारपण म्हणटा तें घेवन हांव फुडें सरिल्लो. हांव तर हें करना, एफर्ट घालना, तोकच घेना जाल्यार हांवें घरा न्हिदूंक जाय. जे मनशार आमी जिते आहा, जे मनशार आमचे भितर कितें तरी उजो आसा, आमी एक जातले. आमी हे नरकासुराक उजो घालतलेच.
आनी गोंयकारांक एक बरी दिवाळी दिवपा खातीर आमी जो एकवट करपाक जाय तो करतले हें उतर दिवपा खातीर हांव तुमचे फुडें आज उबो रावलां। आमचे भितर खूब मतभेद आशिल्ले, आमी एकमेकांची कातरबाजी केल्ली आहा। चड करून मनोजान म्हजी केल्या, हांवें ताजी केल्या आसत, हांवें ताजेर तितली करूना, ताणें म्हजेर चड केल्या आसतली। हांव सरकारान आशिल्लो, करचीच पडटाली, कांय प्रॉब्लेम ना, कितें जालें तें गेलें, बायकॉन्स बी बायकॉन्स। गोंयचे बऱ्या खातीर, गोंयकारांची बरी दिवाळी येवपा खातीर, गोंयचे फुडले पिळगेचो बरो फुडार जावपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा। ही गरजेची वस्त ही जर आमी करना जाल्यार आमचोय फुडार बरो जावचो ना हें आमकां कळ्ळां म्हणून आमी एक जाल्या। आनी फातोर्डा युवा शक्ती आनी फातोर्डेचे जनतेन आनी फातोर्डेच्या गांवांत हो आमकां चान्स मेळ्ळा म्हणून म्हाका बरें दिसता। आमी फुडें वतले। युरीन सांगला की युरी लग्न जालो, लायन मारली, लग्न जालो, लग्नाक हांव ताजेर टोस्ट रेस करपाक आशिल्लो, ताजो बापूय म्हजो आमीक। आमकां सगळ्यांक इतिहास आहा, आमी कालचे पयचे न्ही, आमी राजकारणांत खूब दीस काडल्या। प्रमोद सावंताक जितलें राजकारण कळटा ताजे परस इल्लें चड आमकां कळटा, पूण आमचे गोंयकारा भितर एकवट ना म्हणून आमी हांगा आहात ते थंय आहा आनी ताचो मिटर चालूच आहा। हो मिटर जर बंद उडयतलो आनी गोंयकाराच्या हातांत मिटर येतलो जाल्यार एकवटाची गरज आहा। आनी जो एकवट करूंक सोदना, जो भायल्यान येता आनी शाबादा सांगता, जो ओपोजिशनाक टार्गेट करता आनी म्हणटा की रुलिंगाचे कांयच तांकां दिश्टी पडना, हे मनशाचो फुडार कितें जातलो तो म्हाका हांवें सांगपाची गरज ना। हांगा व्हडले व्हडले लोक येवन नाक मारून मेले हांगा। प्रशांत किशोर म्हणून व्हडलो सारको स्ट्रॅटेजिस्ट, टॉप स्ट्रॅटेजिस्ट देशांतलो हांगा आयलो, कितें जालें लास्टाक म्हणून आपूण येवंकूच नाशिल्लो, पूण तो बी नवेच। सो असली वस्तू खूब जाता। गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना सगळ्यांची फुट्टा आनी आमी दाखोवन दिवया। आमी हांगाच्यान दाखोवन दितले म्हणून आमी आज संकल्प करुया। तुमी सगळे हांगा आयले, म्हजी उतरां आयकली, 2 उतरां आयकली। पावसूय बी आमचे बरोबर, देवूय आमचे बरोबर आसा आनी हें कॉम्पिटिशन सदां फुडें वतलें। मनोजान सांगला ते भशेन आमी पॉलिसी करतले। कार्नवालाचो सांबा स्क्वेअर जर जावंक शकता, सांबा ड्रोम जावंक शकता, तसो गोवा फर्स्ट धरून गोंयची जी तरुण पिळगी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन आहा तांकां प्राधान्य दिवन, म्हळ्यार प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणून करून आमी फुडें वतले। आनी हे सगळ्यांक फुडें वचपा खातीर जे कितें सॅक्रिफायस करचो पडटलो, जे कितें मॅग्नेट लावचे पडटले ते करपाक आमी सदांच फुडें आसतले। हें तुमकां उतर दिता। म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं।